आयज पर्यंत मुरगांवा भितर केन्नाच कोण असली इनिशिएटीव घेवना. मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सींतले आमदार जावन गेले, इतले लोक हांगा राज्य करून गेले, बट केन्नाच कोणें लोकांचे सेवेक लागून केन्नाच एम्ब्युलन्स, हर्स व्हॅन या मोबायल मोचेरी हेजे बाबतींत केन्नाच चिंतून नासली. कार्य जे आहा पळय म्हाका दिसता मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीक एकदम बरें आसा. हांव ताका रिक्वेस्ट करता, आमची नेबरींग वास्को आहा, समज कितें प्रॉब्लम जाला तेन्ना आमकांय हेल्प करपाचो, कितें सोशल वर्क करप हें सगळ्यांत बरें पुण्य काम. मुरगांव मतदारसंघात या इतिहासान भांगरा अक्षरांनी बरोबर दीस जायलो आसा. हांच्या वांगड्या लागीं हांगा तो उक्तावणी करची. भारत माता की संकल्प भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. संकल्प भाई तुम आगे बढ़ो. तशेंच मागता नासिर अली वाहिद हांगासर आसा. आमच्या मुरगांवा कॉन्स्टिट्युन्सीक लागून एक पाऊल जो आमी मारलेलो आसा आनी लोकांक लागून जी आमी एम्ब्युलन्स, हर्स व्हॅन एंड मोबायल मोचेरी ही फ्री सर्विसीस आमी आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक लागून उपलब्ध केलेली आसा. आनी तेज्या लागून हांव परत एकदां आमच्या रोटरी क्लब ऑफ कोल्हापूर तशेंच रोटरी क्लब ऑफ वास्को पोर्ट टावन हांकां खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. कित्याक हेंच्या कॉर्डिनेशनान, हेंच्या सपोर्टाचेर आयज ही आमकां एम्ब्युलन्स, हर्स व्हॅन आनी ही 2 मोबायल मोचेरी आमकां मेळिल्ली आसा. आनी आयज हे जेन्ना आमी इनॉग्रेशन केल्लेलें आसा हेजें आनी हे लोकांक लागून, आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक लागून ही फेसिलिटी एवेलेबल केल्लेली आसा. आनी हेजो एक हेल्पलायन नंबर हांवें लोकांक दवरलेलो आसा. खंयच्याय टायमाचेर केन्नावूय 24/7 ही फेसिलिटीज एवेलेबल आसतली. आनी हो जो हेल्पलायन नंबर आसा हो लोकांनी सगळ्यांनी नोट डावन करून दवरचो. कित्याक हो नंबर आसा 9607 333 108 9607 333 108 असो हो नंबर आसा. आनी हो एक नंबर आमचो डेडिकेटेड म्हज्या ऑफिसान आसतलो मनशा कडेन आनी तो ही सगळी फेसिलिटी जेंकां जेंकां गरज पडटली ते सगळ्यांक दितले. आयज जेन्ना ही फेसिलिटीक लागून हांवें जेन्ना आमच्या लोकां कडेन जेन्ना हांवें मेसेजीस घातली जाल्यार म्हाका एकदम बरो रिस्पॉन्स लोकां कडसून येवपाक लागलो. खूब बरो रिस्पॉन्स, जे रायटअप येयले, एक पॉझिटीव रायटअप. हेज्या वयरसून दिसपाक येता की ही जी सर्वीस आसा ही खरीच गरज आसा आमच्या बारीक लोकांक लागून, बारीक समाजाक लागून. कित्याक आयज जेन्ना आमी पळयता तेन्ना व्हडल्या लोकांक हेजी गरज आसपाना, कित्याक तेंचे कडेन बाकीची फेसिलिटी आसतली, बट एक बारीक मनशाक हेजी गरज आसता. एक बांबोळी कसलो जर इन्सिडंट जालो आनी जर वास्को हाडूंक जाय, जे लोक ते चार्ज करता, पयशे जे घेता एम्ब्युलन्साक जावं हर्स व्हॅनाक लागून, ते आमकां खबर आसा आनी हे बारीक लोक, गरीब लोक दिवंक शकना. सो हेज्या लागून ही फेसिलिटीज आमी हेका लागून हांवें अरेंज केल्लेली आसा. आनी हेजो पॉझिटीव रिस्पॉन्स म्हाका लोकां कडसून मेळपाक लागलेलो आसा. आतांच उलयतना हांवें सांगलें, जेन्ना शेनवार दीस हांवें जेन्ना ही दोनूय गाडयो भायर काडली, वेर्णासून घेवन येयलो शोरुमानसून, आनी डिझल घालपाक लागून हांव एका पंपाचेर रावलो, जाल्यार ते पंपवाल्यान म्हाका दोनूय गाडयेक फ्री डिझल दिलें. जेन्ना हांव त्या ओनरा कडेन उलयलो जाल्यार त्या ओनरान इतलेंच म्हाका सांगलें की जेन्ना तूं लोकांक लागून इतली बरी सर्विसीस प्रोवायड करता जाल्यार म्हाज्या तर्फे एक ल्हानशी ही डिझलाचे तुजे कडसून पयशे नाका, तर लोकांचे विचार चिंता, लोकांक सुद्दां आपल्याक खंय तरी इनवॉल्व जावपाची दिसता. आनी कोणें तरी इनिशिएटीव फुडें घेवंक जाय. म्हाका दिसता ही मेंटेन करपाक लागून आनी जे ड्रायव्हर आनी नर्स दवरपाक जे इक्विपमेंट ताका लागतले ते सगळे इक्विपमेंट प्रोवायड करतले. ड्रायव्हर तर आसतले, प्लस एक खंय तरी आमी नर्सूय दवरपाक गव्हर्मेंटा कडसून घेवन एक नर्स, सो जी फर्स्ट एड लोकांक लागून, कितें एमर्जन्सीक लागून फर्स्ट एडाचें काम करतले, तेजें प्रोविजन करपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. आनी आयज तुमी पळयता इतले व्हड संख्येन आमचे मुरगांवचे लोक आयज हांगा उपस्थित, तांकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी जें कार्य आमी केल्लेलो आसा तेजे भितर सदांच म्हाका हेंचो सपोर्ट मेळिल्लो आसा. कित्याक आयज पर्यंत मुरगांवा भितर केन्नाच कोण असली इनिशिएटीव घेवना. मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सींतले आमदार जावन गेले,
इतले लोक हांगा राज्य करून गेले बट केन्नाच कोणी लोकांचे सेवेक लागून केन्नाच एम्बुलन्स हर्स वॅन या मोबायल मोचेरी हेजे बाबतींत केन्नाच चिंतून नासली. ही सर्विसीस आमी फुडाकार घेवन रोटरी क्लबाच्या सपोर्टाचेर हे आमी घडोवन हाडलेले आसा आनी ही फ्री सर्विसीस आख्ख्या आमच्या मुरगांवच्या लोकांक जी एवेलेबल आसतली सगळ्यांनी हेजो हातभार लाभ घेवचो. केन्ना कित्याक हांव जाणा एमर्जन्सी म्हणटा ते सांगनासतना येता आनी ते आमच्या हातीन कांय ना. जेन्ना एमर्जन्सी येयली आनी त्या टायमाचेर जर ही फॅसिलिटी मेळना कित्याक आयज गोवा गव्हर्मेंट आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तसोच आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे आपल्या पर्यंत मेडिकल फॅसिलिटी लोकां कडेन पावोवपाचो प्रयत्न करता आनी बरी फॅसिलिटी दिल्लेली आसा. 108 एकदम आख्या भारता देशा भितर गोंया भितर बेस्ट चल्लेलें आसा. बट काही टायमाचेर कितें जाता खूब एमर्जन्सी येयले केन्ना एम्बुलन्सूय 108 आमची बिजी उरता तेन्ना खंयसरूय एमर्जन्सी आसा आमच्या मुरमागांवान एमर्जन्सी येयली जाल्यार ती येवपाक टायम लागता तेन्ना आमची गाडयेचो हो युटिलायज करूंक शकता. सो म्हाका दिसता ही सर्विसीस आमी लोकांक लागून ओपन केल्लेली आसा आनी म्हाका दिसता हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आमच्या मुरगांवचे लोक घेतलेले. इतलें सांगून हांव सगळ्यांक आमच्या आख्ख्या मुरमागांवच्या लोकांक धन्यवाद. Sankalp Amolkar Sarji. Because of his vision and commitment towards public welfare, we are here. This mobile mortuaries, ambulance and hearse van was required in this area, and this is his vision that it doesn't reach everywhere. I know there are ambulances in Goa, there are hearse vans and everything, but reaching in a secluded area is another thing. So this was his vision for these vehicles to reach in this area, and that's why Rotary Club of Kolhapur collaborated with Rotary Club of Vasco Puttown Trust, and now we are here, and thank you so much. आमोणकरान जे कार्य केल्लेलें आसा आमी पॉलिटिशियन आमकां हेचो इम्पॉर्टन्स खबर आसा. आमी सदांच पळयतात जेन्ना हर्स वॅन एम्बुलन्स किंवा ही मोबायल मॉर्गेज ही नॅसेसरी केन्ना आसता पळय ते आमी पॉलिटिशियन आमकां कळटा. आमकां फोन येता रातचे खंय आयलो आपल्याक मॉर्ग खंय तरी पळय आमी हांगा ते धांवता काय करूं शकना. चिकालीम आहा तें फूल आसा, SMRC आहा तें फूल आसा, खंय करपाचें आमकां काय कळनासलें कितें खंय वचपाचें तें. पूण ती हर्स वॅन कालचें इन्सिडंट सांगता. काल म्हाका फ्रेंडाचो बापूय एक्सपायर जालो हांगा चिकालीम हॉस्पिटल. तेका आमकां हर्स वॅन आयज कावन्सिलर ना आमी तेणें म्हाका फोन केलो एक हर्स वॅन जाय मातशें आमकां पेशंटाक हांगा वचून काणकोण व्हरपाक जाय आसलें म्हणून. प्रॉब्लम कितें आमची म्युन्सिपालिटी हर्स वॅन सारकी ना, केन्ना ड्रायव्हर ना, संडे आसलेलो प्रॉब्लम जाता. असल्या टायमार करपाचें कितें खरोखरच हांव संकल्प आमोणकराचें अभिनंदन करता. तशेंच तेचे वांगडी जे रोटरी क्लब कोल्हापूर आनी रोटरी क्लब वास्को टावन हेंच्यांनी तांकां सहकार्य दिलेलो आसा. हे कार्य जें आहा पळय म्हाका दिसता मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीक एकदम बरें आसा. हांव ताका रिक्वेस्ट करता आमची नेबरींग वास्को आहा समज कितें प्रॉब्लम जाल्यार तुवें आमकांय हेल्प करपाचो कितें सोशल वर्क करप हें सगळ्यांत बरें पुण्य काम. आनी हर्स वॅन थोडे म्हणटाले की हर्स वॅन कित्याक कोणाची तयारी करता काय म्हणून तें नासता. जे मनीस हांगा येयल्लो आहा पळय तो वचपाकच जाय आसलें फाल्यां तुजी परिस्थिती कोणाक कळटा पळय ताकाच इम्पॉर्टन्स खबर आसता. सो संकल्पान खरेंच बरें काम केल्लेलें आसा आनी एक तरान बरें दिसता. हांवें ताका विचारलें बाबा 30 तारखेक तुजो बड्डे तूं 30 तारखेक कित्याक खंय बरो फंक्शन करून 30 तारखेक म्हणपाक लागलो आपल्या लोकां मदीं मेळपाक जाय. आपल्याक फक्त लोकांक मेळपाक जाय, आपल्या कार्यक्रम कांय नाका. हें खरेंच तेजें व्हडलेंपण की तूं लोकां मदीं आसा आनी हें कार्य आहा तें सोशल कार्य करता. हेजें ते फुडकार वयचे हे देवा कडेन मागणी. क्लब ऑफ कोल्हापूर रिव्हॉल्व या दोन्ही क्लब्सांच्या कोलॅबोरेशनान आज हांगा मुरमुगांव तालुक्यान ॲम्ब्युलन्स आनी हर्स वॅन डोनेट केल्ली आसा. सो आय विश संकल्प बाब अँड द एंटायर कॉन्स्टिट्युएन्सी बेस्ट विशीस फ्रॉम बोथ द क्लब्स आनी बरें जावचें तांचे ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. सो अँड ह्या दोन्ही व्हेकल्स तांच्या सेवेक हजर आसतली. सो थँक्यू व्हेरी मच. मुरगांव मतदारसंघान एक आनंदाचो आणि अभिमानाचो दीस आसा कारण आयज आमच्या लाडके आमदार जे आसात संकल्प बामोणकर विथ द सपोर्ट ऑफ रोटरी क्लब ऑफ कोल्हापूर आणि रोटरी क्लब ऑफ वास्को पोर्टाउन हांच्या जोड पालवान हांगासर एम्बुलन्स हर्स वॅन आणि मोबायल मॉर्च्युरी हांगासर आत्ताच तेजें उक्तावण जाल्लेलें आसा. आमकां खबर आसा की दुयेंत जो मनीस आसा तो जेन्ना तेजो एक संकटाचो टायम आसता त्या टायमाचेर ताका खरी गरज आसता ती एम्बुलन्साची. आनी एम्बुलन्स ह्या वाठारांत तरी खंयच नाशिल्ली. 108 आसा सरकारान केलेली आसा पूण एकूच 108 जी आसा ती खुबश्या भागांनी वचूंक शकना. आयज बरें जाल्लेलें आसा की मोबायल मॉर्च्युरी म्हणात, हर्स वॅन म्हणात आनी एम्बुलन्स ही टायमाचेर मेळपाची आयज हांगासर शक्यता आसा. कारण मेन म्हणटा ते कितें आसा हांगासर एम्बुलन्स नाशिल्ली. खरेंच देव बरें करूं म्हणटा हे सगळे वेवस्था
आमच्या बाप आमदारान केल्लेली आसा. हांव परत एकदा मुरगांवच्या जनतेच्या वतीन हाका ही जनता जी आसा खंबीरपणान आमच्या आमदाराच्या फाटल्यान आसा आनी अशेंच देवा कडेन मागता की अशीच सेवा करपाक ताका हात दिवचो. देव बरें करूं. अभिनंदन करपाचें आमी आमचे आमदार श्री संकल्पजी आमोणकर चेअरमॅन सिवरेज कॉर्पोरेशनचे की तेंच्या सदांच कितें तरी युनीक करता ते. ताजो बड्डे 30 जुनाक आसा पूण तो बड्डे दिसा कांयच करिना पूण जनतेच्या सेवे खातीर आज एम्ब्युलन्स मॉर्च्युरी आनी हॉर्समॅन केला. हॉस्पिटलाची तेणें फावंडेशन घातलें आसा. हे दाखोवन दिता की डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी नरेंद्र मोदी यांच्या अंत्योदय तत्वाचेर ते चलतात. म्हणजे शेवटच्या मनशाक जी गरज आसा ते आयज दिता. कोणाक ही गरज भासची न्ही पूण हे निसर्ग आसा प्रत्येकाक ती गरज भासता. त्या खातीर आमदार संकल्पजी आमोणकरांचे अभिनंदन. मुरगांवान ज्या पद्दतीन जे काम करता गोंयान जे काम करता करवीर नगरी कोल्हापूरच्यान रोटरी क्लब वास्को रोटरी क्लब सपोर्ट करता वास्कोचे पोर्ट टाउन क्लब सपोर्ट करता हे दाखोवन दिता की आमदार आमचे कितले बेस्ट आसा आनी म्हणून आमकां मुरगांव वासियांक भिवपाची गरज ना. देव बरें करूं. वंदे मातरम. आयज मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सी वाठारांत आमचे लाडके आमदार श्री संकल्पभाई आमोणकर आणि रोटरी क्लब कोल्हापूर इवॉल्व आणि वास्को रोटरी क्लब हांच्या जोड पालवान जॉयंट कोलॅबोरेशनान हांगा एक एम्ब्युलन्स हॉर्समॅन आणि मॉर्च्युरी सर्विसीस हे फ्री अशें हांगा लॉन्च केल्लें आसा. म्हाका हेजी खूब ह्या वाठारांत मुरगांव वाठारांत हेजी खूब काळाची गरज आशिल्ली आनी हें जाल्लें आसा. आनी तेंच न्ही की ह्या सर्विसी जी आसा ताचे खातीर एक डेडिकेटेड नंबर दिल्लो आसा आमदारान आनी त्या तुमकां कितें जर लोकांक जर प्रॉब्लेम आसा त्या नंबराचेर तांणी फोन करून जो मनीस एक डेडिकेटेड मनीस दवरलेलो आसा तो तांकां रिस्पॉन्ड करता. हाची खूब गरज आसा कारण आतां इतले एमर्जन्सीज वास्को मुरगांवान इतले एमर्जन्सीज जाता रोड एक्सिडेंट्स जाता हार्ट अटॅक्स आनी बाकीचे एमर्जन्सी सर्विसीस जेन्ना जातात किंवा पर्सनल लॉस जाता तेन्ना खूब लोकांक हांगा त्रास जाता. पण अशी ही डेडिकेटेड सर्वीस जाल्ल्या कारणान लोकांक खूब हाजो फायदो जातलो आनी म्हाका दिसता लोकांनी हाजे बद्दल एक जागृताय पसरोवपाची कित्याक असो नंबर आसा अशी एम्ब्युलन्स आसा. खूब जाणांक खबरच ना एम्ब्युलन्स आसा ताजो कसो उपयोग करचो तो. सो सरान जो डेडिकेटेड नंबर दिल्लो आसा ताजो खूब उपयोग जातलो आनी म्हाका दिसता सगळे मुरगांववासियांक हाजो फायदो करून घेवचो. आमोणकर आणि आपल्या कामा भितर आनी एक पावल फुडें मारिल्लें आसा तें म्हळ्यार आयज हर्स व्हॅन एम्ब्युलन्स आनी मॉर्चरी हे ताणें लोकां खातीर सेवा दिल्ली आसा. म्हाका दिसता जे तरेन आमदार काम करता म्हज्या तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान हांव मुरगांवच्या सगळ्या रहिवासींक आव्हान करता असो आमदार आमकां परत जायो. येणाऱ्या विधानसभेच्या वेंचणुकेन परत एकदा आमदार म्हणून आमकां हांगा पळोवपाक मेळपाक जाय. तो सादो आमदार आसा मिनिस्टर नासतना सुद्दां इतलें जर काम करूंक शकता जाल्यार अनेकदा आमदार जातकीर मिनिस्टर जातले कितलें काम करतले हें आमकां पळोवपाचें आसा. परत एकदा देव बरें करूं म्हणटा ताका. Thanks to respected honorable MLA Shri Sankalp Amonkar ji, our esteemed CSR partner Lakshmi Machines, and distinguished Rotarian guests and friends. It's given me a pleasure to be part of this noble occasion. On behalf of Rotary, I express my heartfelt gratitude to CSR partner for their generous support and honorable MLA Shri Sankalp Amonkar ji for gracious inauguration. For donation of an ambulance and Harshavan is more than just a project. It is a service to humanity. These vehicles will provide timely assistance and compassionate support to the people of Mormugao when they need it. I warmly congratulate the Rotary Club of Kolhapur Evolve and RCE Port Town Trust for this vision, dedication, commitment, community service. This initiative reflects the true spirit of Rotary service. May this project bring comfort, care, and hope for countless families in the years to come. Thank you and congratulations once again, everyone.